वाले मेळ्या म्हाका काल तांचे म्हणणे आसा की आमी हॉटेल सुरू करचे सगळे स्मॉल हॉटेल बीग हॉटेलार सगळ्यांचो डिमांड आसा की ट्युरिजम इंडस्ट्री सुरू जावपाक जाय कारण टॅक्सीकार आसतले हॉटेलांनी काम करपी लोक आसतले तेंचो सगळ्यांचो उदारनिर्वाहाचो विशय आसा गोवर्मेंट पॉझिटिव्हली विचार करता तेजेर कितें तरी एक 8 दिसांच्या भितर निर्णयाचेर आमी येतले जेणे करून ट्युरिजम बिजनसाकूय रिलीफ दिवपा खातीर आमकां ह्या गोष्टीचो पॉझिटिव्हली कितें तरी विचार जो आसा हो करचो पडटा सोशल डिस्टन्सींग आनी हें पळयत जाल्यार सोशल रूम वेगळे दिता जाल्यार प्रत्येकाक एकूच रूम दिता न्हू पण रूम सॅनिटायझेशनाचे दिता एसओपी नॉर्म्स जे आसा पळय न्हू तो सगळे घालून घेतल्या आनी आमी जशें म्हटलां की भायल्यान येवपी लोकांक टेस्टींग कंपलसरी आसा हे तशेंच आसतले ते सगळे नॉर्म्स पाळून ताजो विचार जो आसा की तेंच्यांनी एखादो रावन गेल्या उपरांत परत तो रूम सॅनिटायज करप हाची कंडिशनूय तेंकां घातलेली आसा आनी जे जे कंडिशन्स घालून रेडी जाता तेजो बाबतीत आमकां पॉझिटिव्ह विचार करपाक कांय हरकत पब्लीक प्लेसीचेर क्राऊड वाडटलो ट्युरिजम ट्युरिस्ट येयले तुजे पब्लीक प्लेसीचेर खंय येता आयज काल तुजे ट्युरिस्ट पब्लीक प्लेसीचेर येयना तुकाय कळपाक जाय ट्युरिस्ट येयले ते खंय तरी अलोन लूप रावपा खातीर येतात ते तुझे बस स्टँडान आनी मार्केटान येवचे ना मार्केटान आनी बस स्टँडान थंयसर वचून मरे येयले जाल्यार आमच्याच लोकांक पयली शिस्त येवपाक जाय ती शिस्त हाडपाची गरज आसा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस ट्युरिजम डिपार्टमेंटान 230 कितें तरी हॉटेल्स तेंच्यांनी रजिस्टर्ड केल्या उरलेल्याचे करतले एक गोवर्मेंट 4-5 दिसां भितर कितें तरी एक निर्णय घेवपाच्या विचारान आसा नंबर ऑफ प्लेसीस इन कंटेनमेंट झोनान बी मायक्रो कंटेनमेंट वाडत आसा आतां कंटेनमेंट झोनान हे प्लेसीस वाडटलेच आनी वाडप हें करपाचें आसा आमी टेस्टींग करीत आसा आतां सद्याच्या परिस्थितीन एक लॉकडावन करपाची गरज आसा ग्रूप मेंबर मांद्रेकारान म्हटलें दयानंद मांद्रेकारान की एक म्हयनो तरी लॉकडावन करपाक जाय 15-15 दिसांचे प्रत्येक जाण जाय जाय तें म्हणत आसा जाल्यार प्रत्येकाचो व्यू आसा तेजेर हांव